नितळाये संबंदी फारिजेवांच्या अशीर कानूनवादी आनी दाखोवपाच्या भायल्या भक्तीपणांत आनी भायले दाखोवपाचे देवस्तुतींत आसचें उणेपण आनी पोकळपण जेजून दाखोवन दिल्लें आज सुवार्ता परगडटा. अशें म्हणटना नियमशास्त्रान उगडापें केल्ले देवाचे उपादेश कुशीक लोटून मनशान घडलेल्या आचार विचार आनी रिवाजींक चड महत्व दिल्ल्या विशीं जेजू शीण उसारता. जेजूच्या शिसांनी हात धुयनासतना जेवल्ल्या विशीं उदेल्ल्या तर्कांत सुवार्ता फारिजेवांनी पाळचे विविध नितळायेचे संप्रदाय खंयचे तें कळीत करता आनी जेजून हे विशीं दिल्लो आपलो तीक्ष्ण अभिप्राय आमचे समोर दवरता. नितळायेच्या विधींक लेखावर्तें स्थानमान दिल्लो काळ तो. हें लेखावर्तेंपण इतलें चडिल्लें की नितळायेच्या विधी मदें आनी पवित्रताये मदें गरजे बायलो लेखावर्तो संबंद रुपीत केल्लो काळ तो. एके वाटेन सांगचें तर जेजून आपल्या शिसांक शिश्टाचार पाळिनात म्हणून सूख म्हणपी सक्तीन तावन संरक्षण केलें. दुसऱ्यान आनी भोव प्रमुख जावन नियमशास्त्रांत रोंबुल्ल्या देवाच्या उपदेशांचें उल्लंघन मनशा रिवाजींक लागून कशें चलता म्हणलें जेजून विवरिलें. जेजूनूच दिल्ल्या दाखल्या प्रकार कोरबान नांवाची आंगोवण करपांत म्हणजे खंयच्याय गजालीक देवाक अर्पिलें जाल्यार ते आंगयल्ल्या व्यक्तीक मात्र तें अर्पण करता पर्यंत ताचो फायदो जोडयत शिवाय कोणाय हेर गरजेवंताक वा आपल्या आवय बापायक सयत ती गजाल दिवंक आडवारलां. असल्या रिवाजींचें जेजू इजायाचीं उतरां वापरून खंडन करता आनी तांची देवस्तुती देवातावन पयस सरिल्ल्या काळजांची आनी वंटांच्या सैलापाची म्हणून दाखोवन दिता. मालगड्यांच्या संप्रदाया प्रकार देवाचें उतर चिल्लून सोडुल्ल्याचें वा देवाचें उतर कुशीक लोटुल्ल्याचें सामाजीक आनी धार्मीक विश्लेशण जेजून केलें. आमच्या समुदायांत आनी कुटुंबांत सयत देवा आनी पेल्या मोगाच्या उपादेसांक आडकळ जावचे संप्रदाय, रिवाजी आनी नितळायेच्यो विधी वरोवन पळोवंक आनी विश्लेशण करूंक सुवार्तेचो उलो बळादीक.